बेगाने पावले आणि आमचे न्यूज कव्हरेज करपाक त्याच्यावर तुम्ही सगळ्यांचे पयलीं देव बरें करूं. आयज आमच्या वांगडा आसा आमचो जनरल सेक्रेटरी विजय लिके आणि PCC जनरल सेक्रेटरी विजय लिके आणि PCC मेंबर एल्विस गोम्स आणि आमचो काँग्रेसचो लिडर. आयज आमी प्रेस कॉन्फरन्स दवरले आसा स्मार्ट सिटी खातीर. तुम्ही जाणा फाटीं आतां 2 दीस पयलीं CM सगळे पळोवन बिळोवन गेलो त्याच्या आमचे पयलीं आमी हे घेतले प्रेस कॉन्फरन्स घेतले 2-3 दां त्या खातीर CM पळोवन गेलो. आतां आमी हे फुडले उलयता आमचो विजय लिके. बरें करूं. आयची प्रेस कॉन्फरन्स आहा ती स्पेशल स्मार्ट सिटीचेर आहा आणि जेन्ना जेन्ना स्मार्ट सिटीचे वर्क काम चालू जालें तेन्ना म्हाका दिसता काँग्रेस पार्टीन ठामपणे लोकां वांगडा रावली, पणजीकारां वांगडा रावली, तशें फुलचे गोंयचे लोक जे हांगा कामाक येतात तेंच्यांनी पळयलें की हांगा जे रस्ते जे काम चालू आसा ते थर्ड वेचेर चालू आसा. आणि काल आमी पळयता जो एक मिनिस्टर आणि हांगाचो MLA मोन्सेरात बाब तेणी सुद्धा हांगा स्कॅम जाला म्हणून सांगला. हांगा काम थर्ड क्रेडिचे जाल्ले आसा म्हणून सांगला आणि जो कन्सल्टंट आहा तेचेर आरोप केला. 2 दिसां पयलीं आमी प्रेस कॉन्फरन्स दिवन सांगलेले की जो पुरी जो अर्बन मिनिस्टर आसा तो येयल्लो हांगा आनी तेणी हितून कसलो आढावो घेतलो तो खबर ना. जो MLA स्थानीक MLA आसा तेच्या वांगडा मिटींग घेतलेली आमकां खबर ना, तुमकांय खबर ना. मिस्टर काबराल जो अर्बन डेव्हलपमेंट PWD मिनिस्टर आहा ताकाय खबर ना काय तो आमकां खबर ना की तो आपलो काय ना तो. आता अशें कितें जालें आनी कितें घडलें आनी जेन्ना जेन्ना करप्शनाचे जे टोटल कमिशनाचे विशय येता तेन्ना प्रत्येक MLA मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टर हो एकामेकाचेर घालता आनी ते काल तुमीच मिडियान हाडून दिला. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा कारण जी गजाल खरी आहा ती मिडिया सच्ची पावयता आनी मोन्सेराताक ह्या फावटी तोंड उगडचें पडलें की ह्या कामाक आपलो हात ना. आता तुजो हात आहा पांय आसा काय कितें आहा तें आमकां खबर ना कळ्ळें. कारण तुजो हात पांय आसूंकच जाय कारण तूं हांगालो MLA. सेकंड थिंग कॉर्पोरेशन तुजी आसा, कुशिकलो MLA तुमचो आसा, सगळे BJPचे हे तिसवाडी भरलेली आसा. सो खंयच्या MLA कितें पावले आनी कितें पावले हे खबर आहा. आनी आमी जो विशय स्मार्ट सिटीचो आहा पळय तो आमी धारेर धरून धरला. धारेर म्हणजे आमी उगी रावपा ना. हेच्या फुडें जे स्टेप करप्शनाक घेवपाक जाय, जे डिपार्टमेंट आसतले पळय तेका आमची पार्टी एविडन्स मागतली जाय जाल्यार तेंचेर FIR. कारण आता जेन्ना एक मिनिस्टर सांगता की हांगा करप्शन जाला, थर्ड क्रेडिचे काम जाला जाल्यार ताबडतोब चीफ मिनिस्टरान तेचेर FIR लॉन्च करून जाल्ले. जे कल्प्रीट आहा तेचे घेवन जाल्ले ना. हांगा बेश्टे दर्शन करून येता, रातचो आनी वयता. आनी ह्या पावसाळ्याक आनी म्हाका दिसता 8 दीस उरल्या आनी त्या पावसाळ्याक अशी परिस्थिती येतली की ह्या पंजीम सिटीचेर हाय अलर्ट जावचे पडटले नाजाल्यार तुमकां खबर आहा लोक चावताळे आनी कितें जालें जाल्यार 144 सेक्शन हो तेंचो हत्यार आहा BJPचे. ते हत्यार लायतले थंय आनी लावचे पडटले कारण एटलिस्ट 4 जाण लोक थंय चलोवंक शकना. मागीर जेन्ना पावस पडटलो, गटरां जातली आनी गाडयो जेन्ना बुडपाक लागतले, भितून वयतले तेन्ना 4 लोक चलपाची परिस्थिती येवची ना. थंय जावचीच ना कारण इतले खतरनाक डिजास्टर जातले की लोकांच्या फुडें कितें जातलें तें खबर ना. दुयेंस पडटले लोक, दुयेंसा वांगडा लोकांची सारकी हालत जातली आनी हेचो इफेक्ट फूल गोंयाभर जातलो. कारण सगळे कॅपिटल सिटी म्हटल्या बरोबर टुरिस्ट येता थंयसर आनी कोण येता. आनी हो पयसो म्हणटा पळय तो फक्त ह्या BJPचोच न्हू, हो पयसो अख्ख्या इंडियेचो. कारण स्मार्ट सिटीचो पयसो दिला तो फूल टॅक्स पेयराचो आसा. सो हांव मागता की बेगीन जागे जावचे ना ते. कारण जे मिनिस्टर आहा पळय
आणि जे बीजेपीचे MLA आहा त्यांका काय स्टे ना, त्यांच्या लोकांनी ऍक्च्युअली त्यांना निवडून हाडला पण त्यांना काय ऑथॉरिटी ना, हे काल बाबूश मोन्सेरातान आपल्या तोंडान सांगलेले आसा. सो काँग्रेस पार्टी फुडल्या विकाक एक सायकल रॅली पणजेन काडटली आणि वॉकिंग टूर काडटली एक पेंजीम सिटी दर्शन म्हणून, आणि तुमकां दाखयतल्या कित्याक आमी पणजीकारां वांगडा आहा, लोकां वांगडा आसा, जे जे थर्ड ग्रेड काम जाल्या पळय ते आमी इन्स्पेक्ट करतले. आनी आय डिमांड की हेच्या फुडें जर चीफ मिनिस्टर टेक्निकल ऑडिट जायना, टेक्निकल ऑडिट बेश्टे ऑडिट न्हू, टेक्निकल ऑडिट जायना जाल्यार काँग्रेस पार्टीक टेक्निकल ऑडिट जावपाक आनी FIR कोणाचेर जाला पळय तेचेर हे करतले. कारण टेक्निकल ऑडिट कितें आहा की टेक्निकल ऑडिट म्हणजे कितें, बाबा तो पेवर कितल्याचो घेतला आनी कितें आहा, लोकांक कितले घेतला, सिमीट कितले घेतला, हेका टेक्निकल ऑडिट. कारण हो सरकार आहा बेश्टे ऑडिट मागले काय ना, इतलो खर्च जाला म्हणून वाटलो. वी डिमांड टेक्निकल ऑडिट आणि हांव मागता की एलवेस तुमच्या कडेन फुडें ब्रिफींग करचें. Within a day of Urban Affairs Minister Hardeep Singh Puri coming to Goa and leaving Goa, not meeting the local media, keeping everybody in the dark, coming with a parliamentary committee, consultative committee on smart cities. This committee and he being taken only to select places in Panjim and then going to Delhi and releasing a press release through Press Information Bureau, which is the mouthpiece of the government of India, itself suggests very clearly that there was more to hide than reveal. Congress पक्षान पयर ताका चॅलेंज दिल्ली कित्याक जेन्ना अपॉइंटमेंट मेळना आलो आणि अमरनाथ पणजीकारान हांगा सांगलें की प्रयत्न करून सुद्दां ते BJP ऑफिसांतल्यान घे म्हणटा म्हणून अपॉइंटमेंट, तेन्ना आमी हांगा प्रेस कॉन्फरन्स घेवन लोकां मुखार सांगलें की ताणें पणजीचे पळय स्पॉट्स आसा हे जे ब्लॅक स्पॉट्स करून दवरल्यात थंय दर्शन घेवचें आनी लोकांक मेळचें, त्रास जाल्ल्या त्या लोकांक मेळचें. बट ही डीड नॉट चूज टू डू दॅट. ही जस्ट डिसअपियर्ड. And within a day after that, one minister of the cabinet, who is a local MLA, Babush Montserrat, admits that the works carried out are substandard. He admits that consultants have been paid huge amount, which is unaccounted, and he gives one specific instance of 8 crores. आणि कितें जाय? सरकाराच्या कॅबिनेटींतलो जेन्ना मिनिस्टर एडमिट करता that there is corruption, a proper government of the day would have directed FIR to be lodged against those involved. Now who is involved? Everybody misses sight of one thing, that is the board of directors of Imagine Panaji Smart City Limited. This is the body which is given all the powers to plan, the powers to appraise the projects, the powers to approve the projects, the powers to implement the projects, the powers to monitor what is going on, the power to operate if the operation is needed wherever, and the power to evaluate the works that are carried out. This board has completely abdicated its responsibility. The chairman of this board is none other than the Chief Secretary of Goa, who himself is the Chief Vigilance Officer of Goa. So, konacher action kon घेतलो? A very important member of this board is none other than Babush Montserrat himself. Another member of the board is none other than the mayor, his son. So if there is a work of substandard nature carried out, then who is responsible? So therefore it calls into question what is the action that will be taken. So Congress party demands
Now that the minister himself says that it is proved, because when the government says, he is part of the government, he is part of the cabinet, when the government itself admits that works of substandard nature are carried out, there has to be action. लोकांचे पैशांची अशी दिन दहाडे चोरी जाता, and you are not going to take action. It is not a small amount. It is 1,140 crores. What have you done? What is the social impact you have not measured? What is the economic impact you have not measured? What is the infrastructure that you are carrying out is not brought before the public? You have not brought out anything. The whole mission is on a foundation that it should be transparent, it should be people-centric. आणि तुमका अजाप दिसतले हांवें सांगल्यार, one of the important guidelines is there should be a weekly e-tour of works carried out. Weekly e-tour म्हणल्यार in real time, every week they are required to show the progress of works. दाखयले आजपर्यंत कांयच दाखोवंक ना. आम्ही 50 क्वेश्चनां रेज केल्ली. इमॅजिन पणजी स्मार्ट सिटीन आम्ही काँग्रेसचे डेलिगेशन 50 आमचे लोक गेल्ले. Till today, not a single question has been answered. Then we went to the CAG office, Controller Auditor General of India. We demanded a special audit. They have refused to do a special audit, which directly means that somebody from the center is interfering in this. Then we went to Registrar of Companies at Pato, because Imagine Panaji is a registered company of the government under the Companies Act. They have failed to take action because despite not filing of returns, annual returns, the directors have not been suspended. Any other company under the Companies Act, directors would have been suspended for not filing of returns. We went before the SP of North Goa, and we have given a criminal complaint of criminal nature that investigation is required because there is a possibility of mishap, possibility of loss of life and property, danger to life. So इतले आसून सरकारूच admit करून काय करना, that clearly shows that people's money is being robbed very openly. This government has no right to continue. One good thing Babush Mansaraj has done, and I have to appreciate because it needs appreciation, is he is open enough to admit that they have failed, that there is corruption. So once he has said it, that means the entire government says it, no matter what Nilesh Kavral thinks, no matter what Chief Minister Pramod Sawant thinks, no matter anybody what they think. Once a minister declares before the public that there is corruption, immediate investigation must start. So therefore Congress demands investigation of the highest order. SIT the controlled of a judicial investigation सरकारान अपॉइंट करचे हिम्मत आसा जाल्यार कॅपॅसिटी आसा जाल्यार ताणें करपाचें एक ज्युडिशियल ऑफिसराक बसोवपाचो आनी हेजेर फूल कितें जालां पळय ह्या 7 वर्सांत ताजेर चौकशी करची आनी पयलो ताणीच जो FIR लॉन्च केल्लो तांचे CEOचेर ताजेर कितें जालें तें सांगचें कित्याक हे आतां पचयत आयिल्ले पण आतां ते हाताच्या भायर गेल्ले आसा. सो देरफॉर सगळे आपापले हात वयर करून मेकळे जावंक सोदता. तशें जायना तें. इवन इफ Babush Mansaraj thinks that work is substandard and there is corruption, he cannot escape from this corruption. He is part of it. हांवें तुमकां सारकें एक्सप्लेन करून सांगलां how he is part of it. He is member of the board which is overseeing the operation called Smart City. Smart City म्हणटा आनी स्मार्ट किटी केल्ली आपली भरून तांची किटी भरल्या स्मार्ट जाल्या आनी काय निष्पन्न जावंक ना स्मार्ट सिटींतल्यान. So another, it is a shameful thing that Hardeep Singh Puri came and tried to just cover up and run away from Goa. Just disappeared from Goa. He is a responsible minister. He should have come and shown the committee exactly, parliamentary committee, what exactly is happening. And therefore it's a shameful act of his to run away from Goa like this. 8 crore त्यांना दिले. 8 crore तो म्हणटा एका कन्सल्टंटान 8 crore घाले म्हणटा तो बाबूश म्हणटा. तर काकाच विचारपाचें पण तितल्याचेर ना ते 8 crore ना ते. आय विल टेल यू 8 crore दिल्यार ते उलोवपाक किंमत सांगया लागली.
तेच ते 7 वर्सां पयलीं मिशन चलता आता 8व्या वर्साक पावला आणि आता पावस येता येता ताका ते दिसलें की 8 करोड खाले म्हणून तर 8 करोड खावंक ना, चड खाल्ले आसा म्हणून आमी ज्युडिशियल इन्व्हेस्टिगेशन मागता. कित्याक नाका म्हणटा हांव हेंचें इन्व्हेस्टिगेशन, कित्याक हे लिपयतले आतां पर्यंत लिपयत आयल्या. सो एक ज्युडिशियल ऑफिसर बसलो जाल्यार देर इज अ पॉसिबिलिटी दॅट होल स्कॅम विल बी अनर्थड. आणि कितले भितर वयतले आनी कितें उरतलें सांगूंक जायना. इट्स अ रियल स्कॅम, इट्स अ रियल सिरियस स्कॅम. जे हांवें 2021 सांगत आयला when it was 669 crores, आज ते 1140 कोटीचेर पावल्ले आसा. आता तर सीएमन ऑर्डर दिल्या की पावसाने कामां सुरू करू म्हणून. सीएम येवपाची गरज ना म्हणटालो, तशें जायना तें. खूब लोक आमचे कोविडान मेल्ले आसा, सो ते उतराक कितली किंमत आसा तेंय पळोवपाक जाय. सायकल रॅली आनी कित्याक म्हणटाले पळय आतां फुडें कितें आसा न्ही, खंयचे स्पॉट डेंजरस आसतले, पावस जावं उदक भरल्या उपरांत खंय कितें आसतलें ते आयडेंटिफाय करून लोकां मुखार हाडपाची गरज आसा. कित्याक अनसस्पेक्टिंगली लोक खंयच्यान वयतले आनी कितें जाल्लें तुमकां खबर आसा, तुमीच हायलायट केल्लें आसा टायम एंड अगेन. आतां पर्यंत 12 कितें तरी ट्रक रोमल्या, 16 ट्रक रोमल्या पळय, तुमकां मिडिया खबर आहा. 16 ट्रक आतांचे परिस्थितीन अशे भितर गेल्ले आसा. एकदां पावस येयल्या उपरांत आनी उदक जर भरिल्लें आसत जाल्यार इट इज अ सिच्युएशन वेर यू डू नॉट नो वॉट कॅन हॅपन. आनी स्कूल्स आर स्टार्टिंग म्हणटा ते. सो इट शूड नॉट सी इतले पयशे लोकांचे मोडून, टॅक्सपेयराचे मोडून लोकांचोच लायफ रिस्कान घालूंक जायना. म्हणून कांय स्पॉट्स आयडेंटिफाय करून लोकां मुखार हाडपाचो एक प्रयत्न आमी करतले, वेदर इट इज बाय सायकल रॅली ऑर पदयात्रा. Can we ask something else? Yesterday,